नमस्कार मिगेली मोगाची गोंयकार बाब भयणा सगलीं केशांय सोजमोतां रचणार बापाचे आशिर्वादान एकदम बरी हाय मुंगेल्यो चॅलेंज्यो दोन चॅलेंज्यो गोंया कुयटां येयल्यो त्यो आनी काळजा सारकी दूख भोगलो म्हणजे आज बेगीन सांगोता चड टायम ना मोकोळे त्यो चॅलेंज्यो केसो त्यो मोगा गोंयकार बाब भयणांदू तुमी जाणाय हांव काम कोतां बारकेले सॅलरी चड पयशां काम कांय कोना व्हडले अमेरिका ना आनी जीं पळय आश्रमां ल्हान भुरग्यां आवय बापूय रस्त्यार सोटाय आनी खूंय हें आसताय त्यो माद्रे बाबडे व्हरोन आपूण आश्रमां व्हरोन तेंची सेवा कोताय आनी तांकां सरकारा कोणाचो आदार आसना तुमी जाणाय मगे गोंयकार मोगा बाब भयणांदू आनी मोकोळे गोंड ना तांकां चड आदार करपा देखून मुगे मोगा गोंयकार बाब भयणा गोंय गेल ते दोणा म्हाका जायते तियात्रां जावं म्युजिकल शो खूंय म्हाका ऑफर येयल्यो आनी तियात्रां पासून पूण हांव वचोना कित्याक आमी एश कामाचें चोवपा जाय आसलें पूण सिल्विया शेबू आनी वॉल्टर तेणी दोन फोकाणांनी कोणी म्हणली आसता तेणी आसा न्हय पूण उलयता आसता ती म्हाका सिरियस उलयली आनी मुगे काळजा सारकी दूख जाली आज हांव तांकां मान दितां काळजांतल्यान तिवूय म्हाका सारक काळजांतल्यान मानताय म्हजे पासत कितें करूं तयार आहा शिबू सिल्विया आनी वॉल्टर ती म्हजे पासत कितें करूं तयार आहाय पूण म्हाका दिसता हांव एक ह्या संवसारान म्हज्यान कांय करूं जायना गाय खरे लोक थोडे म्हणटाय हांव पिसो मेंटल गाय येशको हांव फील कोतालो गोंया आसतना जेन्ना तेणी म्हाका उतर उलयलें ती म्हणलें ती म्हज्या काळजांक येयलें तेणी कडे फोकाणान म्हणलो आसतलें तेणी म्हाका एक उतर म्हळें दोगांयनी म्हळें वॉट्सॅपाचेर जेन्ना उलयता ते दोणा बादशाह चोय आमकां बरें दिसना सिल्वियानूय म्हळें आमकां बरें दिसना थोडे तुका पिसो आवट मेंटल बी म्हणटाय आम दूख जाता काळजा पूण एक सायडीन जायतो लोक तुका मांदिता जायते तुगे फ्रेंड फॉलोईंग आहाय आख्ख्या संवसारा बादशाह म्हणटाय पूण तरी पूण तांकां फिललेस जाता म्हाका लोक बेश्ट खरें आपणा टायम पास एंटरटेन करपी अशें करून चिंतिता तांकां ओद दिसता पूण म्हाका दिसनासलें हांवें सांगिल्लें तांकां चोय तुमी कितें चिंत्याय पूण हांव चिंतना कोण कितें उलयता म्हणजे वायट उलयता कितें तें हांव फील कोना तेंची मनां कितें आसा तें हांव नेणा तेंच्या मनां वचना केन्ना येयलें ना पूण आख्खो संवसार भोव मुगे दुस्मान पासून हांवें ताका काळजांतल्यान मान बागयता गोडये म्हाका कोण यूज करूं वो कितें करूं तें म्हाका पडना रुचनार बाप आनी देव जाणा ह्या संवसारान हांव एकूच जाणा म्हाका माय पाय ना संवसार सोडून गेलोलो हो भुरगो माय पाय सोडून गेलो मुगे मोगा गोंयकार भाव भयणा म्हाका सोडून गेलो न्हय ती आपणागे भुरग्यांकूच्या आपणागे भावांकूच्या मुझ चड मोग कोताय वय थिंगसा बादशाह कितू फोन कोताय कितू मेसेज घाताय कितू लायक्स कोताय व्हिडिओ तरी पूण टँक बाबडे हांव फेसबुकाचेर वचोन थँक्यू बी म्हणूंक मेळना म्हाका टायम मेळना मोगा गोंयकार भाव भयणांदू जाय घाताय कितकून घातलो सगल्यांक इश कामूय आसोता सिल्वियान आनी वॉल्टरान म्हळें म्हाका खरें तरी तुका लोक मानताय प्रूफ कोन्न दाखय हांवें म्हळें प्रूफ केस कोन्न दाखयतलो लोक म्हाका मानताय ती लोक म्हाका मानताय ती हांव प्रूफ केस कोन्न दाखयतलो आख्खी रात भर न्हीद पडोना हेणी हितू म्हाका चॅलेंजीस दिल्याय त्यो सडनली 7 म्हज्या मनाक आयलें एक उपाय आहा
सिल्विया वॉल्टेरा प्रूफ करून दाखोवपाक. येवन सांगलो ना म्हजी मनाक आयलें, सातांतोनी म्हजी मनाक आयलीं, ही उतर मनाक आयलीं. इंडिया प्लेयर, क्रिकेट प्लेयर, कोण धोनी, कोण कोहली, कोण फुटबॉल प्लेयर, कोण आनी कोण केसोले तेंगेली, फिल्म एक्टर आहाय तेंगेली, सेलिब्रिटी आख्खो संवसार लोक वळखता. तेंगे टी शर्टां, कितेंय ब्रँड, तेंगे फोटो आसताय, तेंगे नांव आसताय. कोण घेवपा तो घेताय, तेका लायक कोताय ते मनीस घेताय. धोनी लायक कोताय म्हणटा धोनीगे टी शर्ट घेयले, शाहरुख खाना लायक कोताय शाहरुख खानागे टी शर्ट घेयले. हे भाशेन म्हजी मनाक आयली आनी हांवें चिंतिल्लें सिल्विया आनी वॉल्टेरा प्रूफ करून दाखयतलो संवसार लोकां मुखार लोक म्युजीक कितू मोग करता. हांवें चिंतिल्लें हांवूय मिनीन फिलीप कोस्ता AK-47 बादशाह गेली फोटो घालून म्हगे टी शर्ट कोतलो आनी सिल्विया आनी वॉल्टेरा चॅलेंज संवसार लोक कितू म्हाका मान दिता काळजांत उरता तो तेका प्रूफ करून दाखयता. म्हूण ह्यो चॅलेंज तेका एक्सेप्ट केली. पूण कित कोतो तें सांगोना, चॅलेंज एक्सेप्ट केली. आतां फुडलें सातांतोनी मनाक आयलां आनी हेजे मुखार म्हगे सगलीं गोंयकार मोगा भाव भयणां तूं आदार दितो म्हूण हांव आशा पारकितां. आनी हें हांवें केलां चॅरिटी पळय आसताय ओल्ड एज हें आसताय मायक पायक आजिलां बी गायलोलीं आश्रमां भुरगीं आहाय तेका त्यो सिस्टर चोयताय. ही टी शर्टां कोत्तोलो आनी प्रिंट आवट कोन्न तुमकां सोगल्यां दितलो आनी ते पयशे पळय कितें येताय ते सोगले चॅरिटीक दितो म्हूण. हें आतां म्हगे मना येवजण येवन कालचे दिसा हांवें कोणा ऑलरेडी 150 टी शर्टां घेयलीं आनी प्रिंट करूंक लायलीं. अमके भाशेन हांवें तेका दिलें डिजायन वचय. आतां ही प्रिंट करून दिलें आनी हांव म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां कडेन मागोतां हें म्हज्या फायद्यांनी ही टी शर्टां ब्रँड हांवें हाडलां. जी टी शर्टां सोगल्यान कोण जितले पळय म्हाका मानताय बादशाह बादशाह म्हणटाय, जावं चेड जावं जावं बायल जावं जावं ल्हान भुरगीं जावं. तुमी फोन नंबर घालतो हांव थिंगा, तुमगेली सायज सांगोची XL, मिडियम, लार्ज ते भाशेन. हांवें स्मॉल सायज ऑर्डर दिल्या, लार्ज ऑर्डर दिल्या आनी मिडियम ऑर्डर दिल्या. XL, XXL त्यो दिल नाय. त्यो कोणाकूच जाय जाल्यार तेणी म्हाका ऑर्डर हें करपाचें आनी ती मागीर तुमगे मेळटली. हेर म्हणटा मिडियम, लार्ज, स्मॉल ह्यो मेळटली. आनी हांव सोजमोतां मोगा गोंयकार, सोजमोतां म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां, ही टी शर्टां तुमी एक घरां एकू घेयल्या पुरो, जायत घेवपा नाकाय. एक घरां फकत एकू दिवंक गेले तूं हे बादशाह जाय तो तुमचो सपोर्ट मेळटलो आनी तुमी फकत मिनीन फिलीप कोस्ता सपोर्ट करपा नाय. जीं पळय आश्रमां भुरगीं माद्रे चोयताय तेंकां बाबड्यांक जेवण सारकें ना, कपडे सारके ना, तेका बाबड्याक ते भाशेन तेका सगल्यांक हे भाशेन करपा जायना. देखून हे पयशे सगळे ते चॅरिटी वयतले आनी हे आदार कोण करतलो, तुमगेली मोगा गोंयकार भाव भयणी करतली. आनी सोजमोतां सगलीं हे म्हगेले ब्रँड टी शर्टां तुमी घेतली म्हूण आनी त्या भुरग्यांक आदार करतली म्हूण. तिमूची इमूची तेजे सिनाची एड घालताय ती टी शर्टां चायना सावन बी येताय तेसो न्ही म्हगेली, म्हगे बरी क्वॉलिटीची आनी बरी सारकी.
आनी तुमकां जाय जाल्यार त्या टिशर्टा फाटल्यान रेट आसतली प्लस तेजे प्रिंट करपाक तें आसतलें तेजे कारण तुमकां हांव रेट हाल सांगतलो सारकी फाल्यां कित्याक तें टिशर्ट हाडपाक तेजी रेट तेजी आसतली मागीर तें प्रिंट करपा जाय आनी मागीर तें तुमकां पावपा जाय तेजे वयलें तें प्रॉफीट उरता तें चॅरिटी डायरेक्ट आनी हें हांव चोरां भाशेन तेंक चॅक दिपाना ना म्हूण वोद पयशे दिपाना वो 10,000 जाली म्हूण तूं तेंक 2,000 5,000 दिन फटोवपाना उरलो म्हाका दवरपाना म्हाका तेंगेलो 1 रुपया तितूलो नाका म्हाका जितलें पळय प्रॉफीट येतोलें तितलें तेका पयशे तेंच्या हातांत पावतले आनी तेंच्या हातांत दिता त्या दोणां तुमकां हांव व्हिडियो करून दाखयतलो आनी तेंच्या हातांत म्हाका व्हिडियो करपाक गरज ना पूण तरी पूण म्हणटाय मागीर चॅरिटी नांवान हेंच्या नांवान पयशे करून मिनीन हातमू पूण तेसो म्हाका नाका हो आदार एकल्याच्यान दिवपाक जायना देखून आख्खो गोंयकार म्हणजे मोगा गोंयकार भाव भयणांक तुमकां सांगता लंडना कुवेट अमेरिका गोंया हुंचे कोडी जो मनीस मिनीन फिलीप कोस्ता काळजांतल्यान मानता आनी तसोच ह्या गरीब भुरग्यांक चॅरिटीनू ओल्ड एजीनू आदार करी सोदिता त्या मनशान कॉन्टेक्ट करचो आनी म्हगेले टीम मेंबर आसतले लिडर हांव तितूलो म्हगेले टीम मेंबर आसतले ते तुमकां टिशर्टां लंडन म्हूण तूं आहा लंडना जायते कोडी आसतले तेशी लिओ दे चिंचिनी आसतलो तेशी तो वॉल्टर आसतलो तेशी विल्मा बाय आसतले तेशी आमगेलो फ्रेडी बाबा आसतलो तेशी चिंगू आसतलो अशें करून जायते जाणांगेले हें दितलो तुमकां ती टिशर्टां थिंगसां कलेक्ट करपाची थिंगसां तुमी टिशर्टां ती कलेक्ट करपाची व्हरपाची ह्याच त्या दोणां तुमकां सांगतलो पूण पयशे पेड पयलीं करपाचें कित्याक लागून थोडे मागीर बेश्टे 100 दी 20 दी 40 दी कोतले ऑर्डर घेतले आनी मागीर थिंग पावले म्हणटरी मागीर ती आपणा नाका हें नाका तेसो कोतले तसो जावपाक जायना कोण विस्वास मिनीन फिलीप कोस्ताची आहा तेणें करपाचें विस्वास तरी ओद दवरता फटोवपा सोदता नागोवपा सोदिता जाल्यार त्या मनशा आदींच फुडें हांव सांगता ऑर्डर करूं नाका तशें करून ऑर्डर करूं नाका ऑलरेडी इंक्वीट 30 सुमार ऑर्डर येयले लंडना उणें 17-18 सुमार येयले लंडना आनी हसलो थोडे येयलो हांवें पूण अशें करून जायते जाणांनी ते फोटोच हें केले प्रिंटा दिले पूण फोटोच हें केले पूण हितू हांवें करूं न्हय पूण आतां हेजे मुखार कोता देखून तुम सगळे मोगा गोंयकार भाव भयणां सांगता जी पळय हांव कोतलो तें तुमचे दोळे मुखार आमी हॉटेलाचेर गेल्यार बेश्टे पयशे मोटाय हावजी आहा जाल्यार थिंग बेश्टे 1000 3-4 ती हावज्यो 3 हावज्यो त्यो काडटाय आमी पूण ही आमी घेयली जाल्यार ही जरी तर आमी घेयली जायत एक बादशाह तुमचे मुखार आसतलो तुमची कुडी आसतलो घायली जाल्यार एक पावर मेळटलो आनी दुसरें म्हळ्यार तुमची वरी ह्या भुरग्यांकूय आदार जातलो आनी तिसरें म्हळ्यार जे हांव प्रिंट आवट कोता टिशर्ट हाटांनी तेंगलेय घोराक चलतले टिशर्ट हाड थिंगा आनी प्रिंट कोत्ता थिंगा तेंगलेय घोराक चलतले आनी चवथी म्हळ्यार हांवूय तुमचे बोले मुखार सदांकाल तुमगे काळजां आसतलो फील कोतली तुमी बादशाह आमच्या सांगाताकू कित्याक हालीं हांव गोड्यारोत गोडी मोरोत पूण बादशाह सदां तुमच्या सांगाता आसतलो व्हिडियो म्हूण चोवपा नाका एक टिशर्ट तुमगे घरा आहा म्हणटा तेजेर नदर घालपाक आनी हांव जाणा म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां म्हाका मिनीन फिलीप कोस्ता आदार दिताय म्हूण आनी तसोय म्हगे मिनीन फिलीप कोस्ता गेलो चॅनल आहा मिनीन दे चांदोरो कांतरां आहा तो सबस्क्रायब कराय तेजे कांतार येवपा आहा आनी दुसरें म्हळ्यार आयज म्हाका फाल्यां तुका होवूय चॅनल तुमी सबस्क्रायब कोराय कारण तेजी हांवें बाम्पर प्रायज दवरलो आहा बाम्पर सारको 3 प्रायज दवरलो हांवें 3 प्रायज आनी ते प्रायज दुसऱ्या भाशेन चीट करपा जाय न्हय थोडे कितें कोताय आपणाक गेले मनशाक पयशे घेताय आनी ते आपणा येवपा जाय म्हूण तेवची लॉटरी काडूंक लायताय पूण ही हांवें कितें केलां सिस्टम केलो आहा म्हगे मोबायलान ते युट्यूबा सिस्टम केलो आहा 5,000 सबस्क्रायबर जाले हे 5,000 म्हगे सबस्क्रायबरां नांवां त्या सिस्टम आसतलीं जेन्ना 5,000 जाता तो कासिनो कितें करून ट्रक मारल्यार चूंक बोल गुणवता तेश करून तो बोल्लेस गुणतलो आनी कोणागे नांवांची तो स्टॉप जालो ते गेलो पयली प्रायज
दुसरो आंको जातलो कर्र आंको जातलो. आंको म्हणटा खंयची दुसरी नांवाची कोणागेले नांवाची स्टॉप जालो तो दुसरो प्रायज जातलो. आनी तिसरी पाट कुंकू आंको गुंटलो कोणागे नांवाचे पळय स्टॉप जाला न्ही तो तिसरो प्रायज येतलो. आनी हो प्रायज सरप्रायज दवरलो हांवें. तो कोणाक सांगना म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणांक. आनी आमगेले सिल्विया बाई आनी वॉल्टर बाब हात जोडून मागोता तुम म्हाका कांय वायट उलयलें ना रे. जें पळय तूं पळय कितें केलां न्ही तें एकदम सोत उलयलां. सारकें हांवें संवसारांत घडटें. जायत फावटी म्हणटा बादशा म्हूण मागीर कोण सपोर्ट कोना. पूण म्हाका तुमचे म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणांचे विस्वास 110% आहा. त्या कांय त्यो चॅलेंज दिल्याय कित्याक काळजांतल्यान लोक म्हाका मान दिता. गाळी माताय ते थोडे वायट उलयताय ते पासून मनीस म्हाका मानताय. कारण हांवें कोत्तें म्हजी पासत न्ही. ह्या कोतां तें दुसऱ्या पासत. त्या लुगराची त्या आश्रमांनी आमकांय आमगे मायन पायन कोणें तरी जोल्मान आमकां रस्त्यार उडयल्लीं वो त्या आश्रमान आम आसले जाल्यार आमी ते सुवातेर आसताले. आज हांव तुमचे मुखार आसपा नासलो त्या आश्रमान घोडी आसता आसलो. अशें करून तें फील करून मुंगलेमू हांवें फुडें सरलां तांकां आदार दिवपाक. आनी आदार दिवपाक म्हज्या एकल्याच्यान जायना मोगा गोंयकार भाव भयणांक. तुमचो सपोर्ट नासता म्हज्यान जायना. तुमचो आदार जावच. आनी जात तितलो म्हाका तुमगेलो आदार दियाय. आनी जें पळय हांवें टी शर्ट काडलें ती उमकी म्हगे लिमीट आसतली. ते लिमिटीचे तरी जाली म्हगे टी शर्ट तितली गेली मुखार हांव बंद करतलो टी शर्टां. देखून कोणाक जाय जाल्यार बेगीनू म्हाका कॉन्टेक्ट करचो. जात तितू बेगीन तुमची बोली पावतली. तशें करून गोंयां कोणाक जाय जाल्यार गोंयां थिंगाय मनीस आसाय म्हगेले ते एटेंड करतले. लंडना ते एटेंड करतले. हिंग म्हणटा कुयट हांव करतलो. सावदी बारीन तशें करून जायत कोडी म्हगेले मेंबर आहाय थिंगा. आतां तूं म्हटले मेंबर हांवें दवरलो आहाय. ते मेंबर घोडे आपणाकूय कमिशन घेतले काय. ते मेंबर कोणाकूय ₹1 आनी कमिशनां कांयच मेळपाना. कारण ते मेंबर खूद म्हगे ग्रुपां सगळ्यान उलयन आमी हे भाशेन तें पावल माला. कोणाकूय आमकां कमिशन मेळपाना आनी कोणूय कमिशन घेवपाना. जे गोंय आसूं जे लंडन आसूं जा आनी खूंय आसूं कोण कमिशनाचें ना. ना चिंतशाय हांव त्या कमिशन मेळटा आसतलें टी शर्टा येसो चिंत नाकाय. येसो कोण चिंतिता न्ही देव खातीर पांय पोटां त्या मनशान घेवपा न्ही. कारण इगोजां दान घाताय ते दोणां घालपा ते मनीस आसना त्या भायल्यान रावन मीस आयकताय. आनी जे पळय दान घालपा दुसरे आसताय दान घायल ना तेंगेली खबर व्हडली आसताय नांव पिड्ड्यार करपाचें. तें सोलें कोनाकाय. तेश करून तुमी म्हाका वकमान करची न्हय. तुमी डायरेक्ट रचणार बापा वकमान करतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया जिजस. आनी तुमगेलो फूल सपोर्ट मेळटा हांव तयारीन रावतां. आनी सद्या 2 जाणां गेले थिंगा हो युट्यूबार व्हिडिओ ते दोणां थिंगा हांव फोन नंबर घालतलो. आनी जो फोन नंबर घालता तो ते लंडन शारां त्या मनशान कॉन्टेक्ट करचो तांकां. तेंकोच्यान तुमकां टी शर्ट मेळटली. पूण मातशें पयलें सांगोता पेमेंट पयलीं कराय. कित्याक जाय एक पाटी कोत्ताय ऑर्डर कोत्ताय आनी मागीर मोबायल बंद करून रावताय आनी कितें कोत्ताय. अशें करून त्रास सांगायना काय. कारण हे आमी दुसऱ्या भाशेन कंपनी भाशेन जे हे गेले आमगेले कोण फुटबॉल प्लेयरां आले पिक्चरां एक्टरां गेले वो क्रिकेट प्लेयरां गेले ते दूड करपाक वताय. आमी दूड करपाक न्हय. तेंगेले फोटो गायलो टी शर्टां तुमी सगळे गोंयकार कोण कोण घालून भोंवताय. पूण तुमकां कितें प्रॉफीट आहा ते तेंकां दिताय ते आपणागे बँक बुत्ताय. पूण हे हांव म्हगे बँक बंदना. बरें बरें जेवण जेवपाक बरी बरी गाडी घेवन भोंवपाक बंगल्यार रावपाक ना. अशें करून केलें जाल्यार म्हगे जाता रे. अशें करून केलें जाल्यार कोण ना कोण घेताय. पूण म्हाका तें नाका. हें हांव फकत कोतां गरिबां खातीर. आनी असो गरिबां खातीर तुमी सगळीं म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां सपोर्ट करतलीं. आनी म्हाका विस्वास आहा म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणांची. ह्यो लाखांच्यो हावजी आसताय
जायत लोक घेता पूण लागता आसतना एकल्याकूय लागताय वो दोग जाणांकूय लागताय एकलो ग्रेस जाता आजराच्या 3 हावजी त्यो कितू लोक काटा पूण आतां तें म्हणा पूण हें कितें हें तूं पळय एकू टी शर्ट गेल्लो तूं थिंग आनी 10 जांक येताय थिंग आनी 20 जांक येताय थिंग आनी 30 जांक ते सगळे पयशे कलेक्शना पडटाय कलेक्शन जालें तेंचे आतां आनी बेगीनूच तुमी कॉन्टेक्ट कराय ऑर्डर कराय नेक्स्ट विकां हें कोत्तो हांव लॉन्च कोत्तोलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जीसस थँक यू वेरी मच